Page number 8, A16. पावलार पाव मारून वाटू चलोया, देवा दर्शन घेवंक जेरुजाल्याक या. जेरुजालेम शार देवा वस्तीचें, ताकाच आमी थंय मेळूंक वचपाचें. पावलार पाव मारून वाटू चलोया, देवा दर्शन घेवंक जेरुजाल्याक या. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. म्हजे भयणी भावनो, तुमकां माये मोगाचो येवकार दिता ह्या मिसान वांटो घेवच्याक. सगळीं तुमचीं इंतेसां मनांत धरून आमी आयज भाग्यवंत क्लारा आंकवार हिचें फेस्त समरमता. तिणेन गरिबाय पत्करली. तिणेन सांत फ्रांसीस आसिसाचो शेरमांव आयकून सगळेंच सोडून दिलें. तिचे लांब भांगराचे केंस आसलेले, ते कातरून हे परी तिणेन सगळें आपलें आसलेलें तितलें देवाक दिलें आनी देवाक तिणेन पत्करलो, जेजूक पत्करलो आनी आपलें जिवीत जेजूच्या जिविता सारकें करून तिणें तें सारलें. मागीर आमी पळयतले हांव तिच्या जिविताचेर आमी थोडी नदर मारतले. पूण आमी आमकां देवान खूब दिलेलें आसा. देवान दिलेलें आसा तितल्याकूय आमी उपकारी रावंक जाय. थोड्या जाणांक सुबेज दिलेलें आसा, बाकीच्या थोडें दिल्लें आसा, पूण जे वतीन आमकां सगळ्या जाणांक दिवंक जाय ते भाशेन आमकां मेळ्ळेलें आसा. आमी देवाक आर्गां दिवया आनी धादोशी जावन देवाक आमचें जिवीत भेटोवया. आमी तर गरिबायेक लागून देवाचेर शीण केलेलो आसा जाल्यार आमच्या पातकांची दूख दवरया आनी देवाचें बोगसणें मागया. सगळीं जाणां हात जोडून काळजान ताण म्हणया, हांव पातकी सोरपुदिदाद देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान विचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच आंकवार मारयेक, सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. तकले बागोवन वा आशिर्वाद घेवया. सोरपुदिदाद देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन. मागुया. सर्गीच्या बापा, आमा गरिबांची दोन गिरेस्ताय तूंच. भाग्यवंत कलाराची काळीज दुर्बळकायच्या मोगान तुवें भरलें. ह्या संवसारांत खुशे मनान गरीब जावन जेजूचो पाटलाव करूंक आमकां कृपा दी आनी मरणा उपरांत तुका रूप रूप भोगून तुजे अगणीत दोन गिरेस्तकायेंत धादोशी जावंक कोणवाळेन आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव, तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. एजिकियल प्रबोध्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. सर्वेस्परान म्हाका सांगलें, तूं मनशाच्या पुता, हांव सांगता तीं उतरां आयक. ते फितुरे जाती भाशेन तूं फितूर जावं नाका. तुजें तोंड उगड आनी हांव दितां तें खा. हांवें पळयलें आनी म्हजे वाटेन उबारलेलो हात हांवें देखलो आनी ताचे लागीं एक कोडो आसलो. म्हजे मुखार ताणें तो उसयलो. ताचेर फाटल्यान आनी फुडल्यान बरयलेलें आसलें आनी ताचेर बरयलेलें आसलें तें हें. रुदना, विलाप आनी आस्कार सुस्कार. आनी ताणें म्हणलें, मनशाच्या पुता, तुका दिलां तें खा, हो खवळो खा आनी उपरांत वचून इस्रायलाच्या घराण्या कडेन उलय. हांवें म्हजें तोंड उगडलें, ताणें तो खवळो म्हाका खावंक दिलो आनी म्हणलें, मनशाच्या पुता, हांव कवळो दितां, तो खावन दादोशी जा. हांवें तो खेलो आनी म्हज्या तोंडांत तो म्होंवा भाशेन गोड जालो. उपरांत ताणें म्हाका म्हणलें, मनशाच्या पुता, इस्रायलाच्या घराण्याशी वच आनी हांवें तुका फर्मायलां तें तांकां सांग. देवाचें उतर हें. देवाचे वडकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब. तुजें उतर म्हज्या तोंडांत गोड गोड म्होंव कशें. सगलीं म्हणुया, तुजें उतर म्हज्या तोंडांत गोड गोड म्होंव कशें. सगली दोन ग्रेसकाय मेळ्ळोले परी तुज्या कायद्यांच्या मार्गार हांव संतोशी जालां. तुजे निवाडे म्हजो संतोश, तुजे कायदे म्हाका बूद दितात. आमचो जबाब. तुजें उतर म्हज्या तोंडांत गोड गोड म्होंव कशें. संवसारांतल्या रुप्या भांगरा परस म्हाका अदीक उंच मोलाची तुवेंच शिकयल्ली सुमूर्त. तोंडांत गोड गोड म्होंवा परस अदीक रुचीक तुज्या उतराची गोडसाण म्हज्या काळजाक. आमचो जबाब. तुजें उतर म्हज्या तोंडांत गोड गोड म्होंव कशें. तुजी खुशी म्हणल्यार म्हजें सासणाचें दायज, तीच म्हज्या काळजाचो संतोश. तुज्या आदन्याक आशेवन आशेवन खर्शेता म्हजें व्हड्डें, थंड जाता उकटें. आमचो जबाब. तुजें उतर म्हज्या तोंडांत गोड गोड म्होंव कशें. उद्गाराक उबी रावया. सोमी म्हणटा, म्हजें जूं तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजूशी येवन शिरसांनी विचारलें, स्वर्गा राज्यांत सगळ्यावून व्हड कोण? तेन्ना जेजून एका धाकट्या भुरग्याक आपोवन हाडून तांचे फुड्यांत ताका उबो केलो आनी म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगता, तुमचें मन बदल्ल्या बगर आनी तुमी नव्यान धाकटुल्या भुरग्यां वरी जाल्या शिवाय स्वर्गा राज्यांत तुमी भितर सरचींच नात. म्हणटच कोणूय आपणाकूच ह्या भुरग्या परी ल्हान करीत जाल्यार तो स्वर्गा राज्यान सगळ्या म्हूण व्हड. आनी असल्या एका धाकटुल्याक कोण म्हज्या नांवान घेयत जाल्यार तो म्हाकाच घेता. पळयात, ह्या धाकटुल्यांतल्या एकल्याची लेगून तुमी बेपर्वा करूं न्हय, कारण हांव तुमकां सांगता, तांचे दूत स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापाचें मुखामळ थांबनासतना पळोवन आसात. तुमकां कितें दिसता? कोण एकल्या मनशा कडेन 100 शेळयो आसल्यो आनी तांतली एक सांडली जाल्यार 99 दोंगराचेर सोडून हिंडांतली पेल्यान सोदल्या तिका तो सोदूंक वेचो ना? आनी हांव तुमकां खरेंच सांगता, ती मेळ्ळी जाल्यार सांडूंक नासलोल्या 99 शेळयां परस हिचे विशीं तो अदीक खुशाल जाता. ते परी ह्या धाकटुल्यांतल्या भितरलो एकलोय इबाडलेलो स्वर्गा आसत्या तुमच्या बापाक नाका. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. जेजून आयज आमकां एक नवी शिकवण दिलेली आसा. ते ताका विचारतात, स्वर्गा राज्यान व्हड कोण? हें समजोवपाक ताणें आमकां सांगलेलें आहा. आतां आमी पळोवया आमची माय पाय. एके आवयक भुरगो जालो की ना ती ताचो परामर्श करता. तो वाडलो म्हणटच ताका ती सगळें सांगता कोत्ता. काजाद जालो की ना तरी पूण ताचो मोग कोत्ता बायलेचो. ती मागीर तांकां भुरगीं जातात नातरां. ती नातरां व्हडलीं जातात, तीं मागीर काजाराक तयार जातात, काजार जातात, पोंटरां जातात. पूण सगळीं जाणां भुरगींच तिका वय की ना. म्हातारो जालोलो आसा पूण आवय आसा जाल्यार ती ताका सदांच म्हणटा, बाबा हरशीं तो म्हातारो, तोय आतां शापाय जालोलो आसा, पूण म्हातारो जालूनय मायक तो सदांच भुरगो ना. आतां ह्या संवसारांत कितें जाता, जाणटी जाली म्हणटकच आमी भुरगीं कशीं जातात आनी आमच्या लागीं मागीर सगळें कांय करूंक जायना. पूण तरी पूण हो मान तर आमी राखीत जाल्यार हातून आमी धाकटुली म्हणून कळोंक येता. धाकटुली म्हणजे कितें, सदांच तांचेर पातयेवन अवलंबून उपकारी मनांत जियेतात. हे भाशेन आमी सर्गीच्या देवा बापाशी जिवंक जाय. तो सदांच आसा तसो, तो ल्हान व्हड जायना. तो ताचेशी आमी सदांच भुरगीं. आनी आमी तर जेजूचो नमुनो उदाहरण घेत जाल्यार पळयात, तो सदांच आपल्या बापायक म्हजेकीन व्हड म्हणटा. पूण बाप आनी हांव एक. तो बापाक एक कोठण आसा पूण बापायक तो लेखता. आनी जो कोण जेजू भाशेन देवाक आपलो बाप म्हणून लेखता तर जेजूचो आनी आमचो संबंद एक जाता. आनी असली तर धाकटुली कोण आपूण म्हणून देवा बापाशी जियेत जाल्यार तो म्हजो शिस्त जाता. आनी हे भाशेन आमी ल्हानविकायेन जियोंक लागता. आतां ती तर हे भाशेन जियेना जाल्यार पयल्या वाचपान आमकां सांगलां ती मागीर रुदोन कोत्तली, विलापतली आनी हुस्कार सुस्कार सोडटली. कित्याक एक फावटी आमी देवा सोंशिल्ली पयस केली की ना मागीर आमी शेळयां भाशेन जाता, सांडलेली शेळी. तो तांकां तो येवन वता म्हणून ताणेंच सांगलां. असली जर तो आमी जायत जाल्यार आमी देवा बापात सारकी जाता. जितली आमी धाकटुली जाता आनी देवाचेर अवलंबून रावता तेन्ना देव आमकां निवडटा आनी आमकां म्हणटा चल तूं वच आनी तांकां वाटाय. इजिकेलाक तो ते भाशेन सांगता आयज, म्हजें उतर घे आनी तांकां सांग. ताका तो कवळो दिता आनी तो कवळो खाता. म्हणजे कितें, देवाचें उतर तो आत्मसात करता, भितरल्यान ताचें नियाळ करून करून तें ताचें ताका एक मोव सारकें गोड गोड जावंक लागता. आनी हे भाशेन देवाचें तो उतर भियेनासतना दुसऱ्यांक सांगता. ती ताका पोतकरची ना, ती ताका मारून उडयतली, काडून उडयतली, पूण जें ताचें काळजांत आसा तें तांकां सांगतलो. आनी हे भाशेन जेजूनच आमचें पासत केलें ना, ताका मारून उडयलो, काडून उडयलो, पूण तो पुनर्जिवन जावन परतून आमचे सरशीं आयलेलो आसा आमकां वाट दाखोवच्याक. तोच जावन आसा वाट. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी हे भाशेन देवाचें उतर सद्दां वाचूंक जाय म्हणटा न्हय आमी. वय, थोडीं जाणां आतां वाचूंक लागलेलीं आसा, पूण एक तर तुमकां वळ बरी लागली, कितें तरी बरें दिसूंक लागलें, तीच वळ आमी बोगोर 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 घेवन तातूंत सारकी गूम जावंक जाय. आनी मागीर तें उतर आमकां खूब सांगूंक लागता, उलोवंक लागता, गोठाय दिवंक लागता, सगळें स्पश्ट करूंक लागता. हांव तुमकां सदांच सांगता, जेजूच्या नांवांत रावात आनी जेजू आमकां हे भशेन आपलीं उतरां दितलो आनी तीं सारकीं तोखतलीं. आमी ताचेर ठिकाण करतल्या तें उतर मागीर आमचें सगळें दुसऱ्यांक आमच्यान दिवंक जातलें. आनी दुसऱ्यांक दिलें की ना, थोडीं पोत करतलीं, थोडीं पोत करचीं ना, पूण आमचो स्वभाव तसो जातलो की आमी तांकां वाचोवंक लागतल्या, आमी वाटावंक लागतल्या, वायटांतलीं तांकां निवारूंक लागतल्या. वायट केलें जाल्यार आतां पळयात, इनासानूय तशेंच केलें फ्रांसीस शावेराक. तो पयलो पोतकर नासलेलो ताका, कोण? फ्रांसीस शावेर. पूण ताणें ताका सोडूंक ना, शेळ्ळी ती, ताच्या फाटल्यान तो गेलो. फाटल्यान वचोंक ना, पूण तो थंयसरूच आसलेलो, राखणदार कसो ताका पळयतालो. आनी मागीर जेन्ना ताका मदत जाय आसलेली तो मदत करतालो. आनी हे परी ताका जिंकून घेतलो. कोणा पासत? आपल्या पासत न्हय, देवा पासत, देवाचो भुरगो जावच्याक. आनी ताणें तें पत्करलें आनी हाका लागून ताणें आमकां कितल्या देवाची वळख दिलेली आसा. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, हे भाशेन आमीय जातल्या. धाकटुली म्हणजे देवा सरशीं आमी सदांच ल्हान जावंक जाय, ताचेर पातयेवन रावंक जाय. पातयेवन रावपाक सगळीं जाणां आतां आमी हात शेंवटेन धरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना हो आमचो देव मोगाचो आमचे कुडींत मनांत येतात. किरकोळ आमी, पूण तो आमचे कुडींत मनांत आत्म्यान भरोन येता. आमी व्हड म्हूण समजता, पूण आमचें व्हडपण सुस्कार सोडटना सगळें ताचें सगळें स्वाधीन करया आनी ताचें खरें व्हडपण आमी अणभवंक लागतलें. ताका अणभवलो म्हणटत आमी ल्हान जावन तो व्हड म्हणून वळखतले हांव आनी ताचें सगळें आमचें जिवीत सारूंक लागतलें हांव. ताच्या मोगान आमी जिवंक लागतले आनी ताचो मोग आमी दुसऱ्यांक दिवंक लागतले हांव, आमच्या उतरांनी, कोन्यांनी आनी चालींतल्यान. हे भाशेन आतां मागणें करून आमी उदीक आनी उदीक देवाच्या भुरग्यांचें जिवीत जिवंक लागल्या म्हणटत खालतीकायेन आतां आमी सगल्या संवसारांतल्या आमच्या भाव भयणी पासत मागया. सोरपुदेदरा आनी काकलुत्सरा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रोमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टोतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोणवाळेन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा नियंत्रणा खाल येवंक हे पिडेक लागून दगदगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागोवंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानाक एक गुणादीक वॅक्सिन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं, आमेन. आमेन. Page number 30, C6. बागेंतल्या फुलां मदें, रानांतल्या झाडां मदें, कोणींतल्या दादू मदें, ईश्वराक सोडलें देणें. जेजूच्या काळजा सवें, पेटयता काळीज म्हजें. जेजूच्या काळजा सवें, पेटयता काळीज म्हजें. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपुदेदाद देवा बापाक मानता तुसली जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. भोव मोगाळ बापा, आमचे खातीर गरीब आनी विधेय जाल्ल्याक तुज्या एकल्याच पूत आंकवार पुताचें मोगाचें बलिदान आमी तुका दिनवाशी काळजान समर्पिता. बागयोन क्लाराचे विनोतीन आनी ह्या बलिदानाच्या बोळान मोटवाशी बेसाक आपयिल्ल्या आमच्या भावा भयणींक विस्वाशीपणान जिवन आपले जिणेचें मोगाचें बलिदान करूंक कृपा दी म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचें सव्यां आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा, पवित्र बापा, सर्व पदेदार आनी सासणांच्या देवा, सर्व काली आनी सर्व थांय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सर्गींच्या राजा खातीर आपलें जिवीत जेजूक भेटयलें त्या भक्तां पासत तुजे विचित्र मोगाची मांडावळ आमी वाखाणटा. आपल्या औरंबाच्या पवित्रपणाक तूं मनशा कडलो कापयताय आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्याच जिवितांत तूं आमकां चाकूंक दिताय. देखून सगळ्या देवदूतान भक्तां सांगाती निरोन तरी आमी तुजी स्तुती गायता. पोवीत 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंच स्वर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय, उंच स्वर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरोन सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पुरी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो बापा, ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावाडताचो गोट पोरगोटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समर्पता, तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटा, तुझ्या येण्याक आमी आत्रेता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उणो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय, देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवणपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकळूत कर. तांक आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें पोर कमळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माय सांगाती, तिचे पोती बागयोवन जुजे बागयोवन धर्मदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान ते सगळें भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फाव कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदेदार बापा, सोर वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. सगल्यांक आमच्या काळजांत दवरया आनी तांची इंतेसांव आनी जेजूक एकवटोन आतां आमी बरोबर म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बरवाशान ओथरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्यान जेजू क्रिस्ता, तुवेंच्या धर्मदूतांक म्हणलें आनी आतां आमकां हांगसर मिसान हाजेर हाजेर घेतल्यांक म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटोले, आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटोले, आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटोले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा. ती शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक आमी आत्मीकपणी शेवंक हें मागणें म्हणून ताका स्विकारया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना, देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिल्लो कोडसडूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. Page number 48, D3. आमकां पुरो जेजू, ताचे प्रमाणीकपण आमकां ताचो कुरीस, ताचे पुनर्जिवीत. जेजू मेलून ताचे सवे रिगोन रावून म्हाका फावलें सर्वांवनच वतो वादा सगल्या वटेन उत्तम देणें. गे दोनया, म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगळें म्हजें तितलेंय तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणे तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी, इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. सर्गींचे बापा, आमचे असुकतायक तूं घटायेचें ओकद दिताय, तुज्या पुताची कूड आनी रगत. जशें ह्या जेवणाचे शक्तेन भाग्यवंत क्लाराक मोटवाशी बेसाच्या जिवितान तुका विस्वाशी धरून तुवें संपूर्ण केली, तशेंच आमकांय त्याच जेवणाच्या बोळान आमच्या जण एकल्याच्या बेसाच्या जिवितांत तुका विस्वाशी आनी दिसान दीस अदीक पवित्र कर. हो उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. भयणीनो आनी भावनो, तुमकां सगल्या जाणांक जेजूचें बरेंपण आवडटा. आमी देवा बापाक सदांच ल्हानविकायेन आमचो बाप म्हणून वळखोया आनी धाकटुल्या भुरग्यां भाशेन ताचीं भुरगीं कशीं आमी जियोया. केन्नाच व्हडपण दाखोवपाचें ना, पूण व्हडपण आसलें जाल्यार देवान दिलेलें म्हणटच तें देवाक परतून दिवया आनी आमी खालती जावया. तो आमचो बरो वापर करतलो आनी आमकां खूब धादोसकाय आनी दुसऱ्यांक बरेंपण फावो जातलें. सर्वेस्पर तुमचें सगळें आसूं, तुमचे सगळें आसूं. चोरपुदेदात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाकटुलीं भुरगीं जावन जेजू भाशेन जिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Page number 95, F21. आयकल्या उतराच्या उजवाडान संवसारांत आमी वचूंक जाय, जिविताच्या उंड्या पर्यंत.